स्तोत्रांच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदाच गाता काळजात दिन वाजता मोगाच्या स्पिरिता सोम्या आमकां एकवटायला दैवीक तुझ्या बोळा सोम्या जिवी तुला बोयता दळबारांच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदाच गाता काळजात दिन वाजता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्यानो सांत आंतोनी मारिफात जेजून आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या वैयक्तीक जिविताचेर केल्या सर बऱ्यापणा बसत अर्घां दिवच्याक आनी विविध सांव जोडून आमी हांगासर आयल्या तो जेजू क्रिस्त सांत आंतोनी मारिफात आमची सर ते सांवां जारी करून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. हे मिसाचें बलिदान पवित्र रितीन भेटोवच्याक आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळ्या सरून संतां मनान चिंतन आनी तोंडांत सरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच ओंकार्य मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकुळत कर सोम्या काकुळत कर क्रिस्ता काकुळत कर क्रिस्ता काकुळत कर सोम्या काकुळत कर सोम्या काकुळत कर. महिमा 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 देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकडता सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूळ तू बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एक
एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थूया. सर्पद्वेदार देवा, आमच्या पुनर्जीवन जाल्ल्या सुमयाची महिमेवन सकत प्रगटूंक आमकां करपा दी. ताचो पवित्रत्व घेवन ताच्या जिवितांत आतां आमकां वांटो मेळ्ळा. तेंच महिमेवंत जिवीत एक दीस आमचें जायशें कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो गरो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. धर्मपुत्राच्या कृत्या पुस्तकांतले वसाप. बावड तसो तो मेळ एक काळ जासो आनी एक मन असो जाल्लो. तांचे मदें कोणूच खंयची एक वस्त आपणाची म्हूण लेखिनातलो, कित्याक सर वस्तू ती एकामेकाक वांटून घेतली. धर्मदूत व्हड सामातेन जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणाक साक्ष दिवन आसले आनी लोक तांकां वर्त्या मनान लेखतालो. तांचे मदें गरजेवंत म्हणलो कोणी नातलो. भूंय बाट आनी घरदार आसली आपणाची पुरा विकून मेळल्लो दोडूहाण धर्मदूताच्या पांयां सरशी दवरतली आनी धर्मदूत हर एकल्यांक तांचे तांचे गरजेतकीत तो वांटतले. अशें जुजे नांवाचो शिप्र गांवचो एकलो लेवीत आसलो आनी ताका बार्नाबास म्हणजे बुजवण दितलो म्हूण धर्मदूतान ताका अनेक नांव दिल्लें. हाणें आपलें शेत विकलें आनी मेळल्लो दोडूहाण धर्मदूताच्या पांयां तळा दवरलो. देवाचें उतरें. पदवीची आंगवस्त्रां तो नेसला. अधिकाराचो पाटो ताणे पेटाक बांदला. सर्वे राजा महिमे तो नेसला. पृथ्वी तुवें थीर केल्या ती बिलकुल हालची ना. आरंभातावन तुजें सिंहासन घट उबें आसा, सासणान थावन तूं आसा. सर्वे राजा महिमे तुझे उत सर्वेस्परा केदीस हालाना बदलाना. संसार सरासर तुझ्या घरान फांगतेली पवित्रा. सर्वे राजा महिमे तो नेसला.
मनशा पुता उंच उबारूंक जाय अशें ताका सन्मानतल्या हर एकल्या सासणीक जिणी मेळच्या Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमच्याय सवे आसो जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्थ महिमा तुका सोम्या. जेजून निकोदेमा लागीं म्हळें तुमी परत्यान जल्मा जय म्हूण हांवें सांगलें म्हणून आजा पावा नाका. वारें आपणाक खुशी आसा थंय वाळटा ताचो आवाज तुका आयकता तरी पूण तें खंय थावन येता आनी खंय सर येता तें तूं नेणाय. पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मल्ल्या हर एकल्याकी तशेंच घडटा. निकोदेमान विचारलें हें सगळें अशें जावचें म्हळ्यार कशें. जेजून ताका जाप दिली इस्रायलांत एक शिकोणदार तूं तरी ह्यो संगती तूं नेणाय मू. सतत हांव तुका सांगता जें कितें आमी जाणा आसा तें आमी उलयता आनी जें कितें आमी पळयलां त्या विशयांत आमी साक्ष दिता. तरी पूण आमी दिता ती साक्ष स्विकार करूंक मात्र तुमी तयार नात. संवसारी संगती विशयांत हांव उलयतना तुमी म्हाका सतमानिनात तर सर्गींच्या संगती विशयांत हांव सांगीन जाल्यार कशें तुमी म्हाका सतमानतल्यात. सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो मनशा पूत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. जशें मैजेन आरण्यांत सरपाक उबारिल्लो तशें मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय. तवळ ताका सतमानतल्या हर एकल्याक सासणीक जिवीत लाभतलें. देवाचे उतर हे क्रिस्ततय मुखार भावानो आनी भयणीनो आयच्या सुवार्थेचेर थोडो वेळ आमी नदर घालया. आयच्या सुवार्थेंत जेजू निकोदेमाक म्हणटा तुमी परत्यान जल्माचें म्हूण हांवें सांगलें म्हणून आजाप पावा नाका. मुगाच्यानो आमी हर एकलीं ह्या संवसारांत जल्माल्या. जल्माची तारीख आमकां हर एकल्यांक कळीत आसा पूण परत्यान जल्मोवचें म्हळ्यार कितें. आमी जाणा आसा पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा वपार वेचीक पुताची वपार आमी हर एकलीं जाणा आसा. दोग पूत आसले पयलो पूत आनी व्हडलो पूत आनी धाकटो पूत आनी धाकट्या पुतान कितें केल्लें आमी हर एकलीं जाणा आसा. सक्कड विभाड केलें आस्त बदीक सगळी विकोन जें कितें ताका गम्मत करूंक जाय आसलें सक्कड ताणें केलें पूण शेकी ताका बूद आयली. जेन्ना ताका बूद आयली तो उठलो आनी आपल्या बापा लागीं वचून बोगसाणें मागूंक तो तयार जालो. आनी जेन्ना तो पाटी आयलो बापायन ताका आरावन धरलें. ते दोळ पर्यंत तो काळोखांत जियेल्लो. ते दोळ पर्यंत तोच एक संवसार म्हणून लेखुल्लो पूण ताच्याकी एक वर्तो संवसार आसा ताच्याकी एक बरेंपण आसा म्हणून ताका समजलें. निसंतोश आनी समाधान संवसारी कुशलकायेतोन मेळना म्हूण ताका कळीत जालें. परत्यान तो जल्मालो. पयल्यान तो काळोखांत जियेल्लो पूण परत तो नवें जिवीत जोडूंक शकलो. हें वेचीक पुताची वपार आमी हर एकल्यांनी आयकल्या. आमी जाणा आसा नव्या सोल्ल्यांत सा पावलो पयलें क्रिस्तांवांक तो दग दितालो कश्टितालो जिवेशी मारूंक तो फुडें सरिल्लो. पूण उपरांत कितें जालें जेन्ना ताच्या जिवितांत जेजू आयलो ह्या वेळार ताणें परत्यान नवो जल्म घेतलो. एका रितीच्या अंतकारांत
काळोखांत जियेल्लो तो तुजें जिवीत सगळें बदललें, नवें जिवीत तो जियोंक शकलो. जेजूचे शीस आमी जाणा आसा. जेजू तांचे सवय आसलो आनी जेजून जायतें शिकोवन तांकां दिल्ली जाल्यारय तांकां समजोंक ना. जेजूच्या मरणा उपरांत हर एक एकामेका पयस सरले, पूण उपरांत सांगात आयले. 11 जण सांगात आयले, मागणें केलें. मोरयेमायन तांकां सांगात हाडलें. जेजू तांकां तोवळ तोवळ दिश्टीक पडलो जाल्यार तांच्या मोतीक उजवाड येवना. एका रितीच्या अंकारांत ते आसले. पूण जेन्ना तांचे थंय पवित्र आत्मो देवलो आनी ह्या वेळार जाल्लें अजाप आमी जाणा आसा. जेन्ना पवित्र आत्मो तांचे थंय देवलो, नवो हुरूप तांचे थंय आयलो, परत्यान ते जल्माले. जेजूची सुवार्थ तांणी परगट केली मात्र न्ही, जेजू खातीर जिवाचें बलिदान भेटोवन कितें फुडें सरले. सुरवेर काळोखांत आसले, जेजूच्या मरणा वेळार सगळे भियोन गेल्ले. उपरांत जेजू खातीर जीव दिवंक कितें तयार जाले, म्हणजे नव्यान जल्माले. आमी जाणा आसा जाक्केवाचें घडीत जायते फुडें आमी वाचलां. जाक्केव जेजूक पळोवंक आशिल्लो, ताज्या पयलीं ताणें जायते अन्याय केल्ले. अन्यायान जायते पयशे ताणें कमायिल्ले, जोडिल्ले. पूण जेन्ना ताज्या घरांत ताज्या काळजांत जेजूक ताणें जागो दिलो, तो म्हणटा आज हांव कितें कोणा सकट हांवें अन्याय केला, 4 वटांनी हांव तांकां पाटी दितां. परत्यान तो जल्मालो. आमच्याच काळार आमी जाणा आसचें घडीत सिस्टर राणी मारियाक जिवेशी मारिल्लो समुंदर सिंग. पयलें ताजें जिवीत काळोखांत आसलें, अंधकारांत आसलें. एका दिसतो द्वेश आसलो, फरीकपण आसलें, काळोखांत जियेल्लो. पूण उपरांत सिस्टर राणी मारियाच्या कुटुंबाच्यांनी ताका वचून बक्षीत आसतना गळगळ्या रडलो. आपणाची चूक तो वळखलो. परत्यान तो जल्मालो. नवें जिवीत तो आतां जियोवन आसा. एका काळार फरीकपणाच्या चिंतपान आसलो, आज क्रिस्ताक तो परगडून आसा. मोगाच्यानो, आज हांव आनी तुमी खंयच्या रितीचें जिवीत आमचें जावन आसा. आज आमी काळोखांतच आसावंगी, अंधकारांतच आमी आसून संतोश पावतावंगी. फरीकपणाच्या चिंतपान, रागाच्या चिंतपान, द्वेशाच्या चिंतपान, ह्या सगळ्या चिंतपान आमी जियोन आसावंगी. वा आमच्याच राजांवा प्रमाणे हांव जियोन आसांगी, वा परत्यान हांव जल्मोंक, वा म्हजें जिवीत नवें करूंक कांय तरी हांवें प्रयत्न करना सांगी. त्या देखून जेजू म्हणटा निकोदेमा लागीं, तुमी परत्यान जल्मा जाय म्हणून हांवें सांगलें म्हणून आजा पावनाका. त्या देखून आमी जर काळोखांत आसाव जाल्यार, जर एका रितीच्या अंधकारांत आमी जियोवन आसाव जाल्यार आमी परत्यान जल्मा जाय. देखून जेजू म्हणटा वारें आपणाक कुशी आसा थंय वळटा आनी ताचो आवाज मात्र आयकता, तरी पूण ते खंय तावन येता आनी खंय वेता म्हूण आमी कोणूच जाणा. पूण पवित्र आत्म्या वरवीं जल्माल्या हर एकल्याकी अशेंच घडटा म्हणटा. जर पवित्र आत्मो आमचे थंय वस्ती करता, पवित्र आत्म्याक आमच्या जिवितांत आमी स्वागत दिता जाल्यार आमी आमचो अंधकार पयस करूंक शकता आनी परत्यान आमी जल्मोंक आमी सकतेले. आनी आयच्या सुवातेंत आमी मुंदरसून आयकलें जेजू निकोदेमाक म्हणटा, इस्रायलांत तूं एक शिकोणदार, तरी ह्यो संगती तूं नेणाय मू. मोगाच्यानो, जायते फावटी आमचे राजांव काम करिना. जर आमी राजांवा प्रमाणे गेले जाल्यार थोड्या वेळाक, थोड्या काळाक आमी जीक आपणयतले. पूण तें शाश्वत न्ही. थोड्या फुडें आमी दोळे धांपी जाय म्हणटा. थोड्या फुडें पळोवन पळयनातल्या बरी आमी करी जाय पडटा. आयकोनी आयकनातल्या बरी आमी करी जाय. कानासोनी आयकनातल्या बरी करी जाय. त्या वेळा मात्र आमच्या जिवितांत बरेंपण घडटा. थंयसर जेजू म्हणटा निकोदेमाक, तूं एक शिकोणदार जावन अशें तुका कळीत ना. जायते फावटी आमी शिकपी, आमकां सकड जाणा आसा म्हूण आमी चिंता. आमीच सारके, आमीच बुदवंत,
हेंच सामा हेंच सत म्हणून एखाद्याच्या काळोखांत आमी जी येता ताच्या की वर्तें सत भावार्था वरवीं येता ताच्या की वर्तें सत जेन्ना आमी कालतीं जाता जेन्ना आमी आमकां ल्हान करता ह्या वेळार आमकां सत उगडापें जाता जर आमी अहंकारान चलता आमच्या बुद्धवंतकायेन चलता आमी पडटा जितले आमी कालतीं जाता जितले आमी ल्हान जाता तितले देव आमकां वर्तें करता जितले आमी अहंकारान चलता जितले आमी फारीकपणाच्या चिंतपान चलता थोड्या वेळाक थोड्या काळाक थोड्या वर्सांक आमची जीक जातली पूण ती जीक शाश्वत न्ही पूण एक दीस आमी पडटले ते करून मोगाळ भाव भयणीनो आज आमच्याच राजांवा प्रमाणे चलता आमच्याच बुद्धवंतकायेन चलता वा कांय इल्लें कालतें जाता गे म्हळ्यार आमी नियाळ करया आनी हेच्या सुवार्थेंत थंयसर जेजू म्हणटा जें कितें आमी पळयलां त्या विशयांतच आमी साक्ष दिता तरी पूण आमी दिता ती साक्ष स्विकार करूंक मात्र तुमी तयार नात थंयसर निकोदेमा म्हणटा हेंच आमच्या जिविताक आमी नदर घालया आज जायत्यो संगती जेजू आमकां उगडापें करता विविध रितीन जेजू आमकां उगडापें करता जावं पुरो आमच्या जिवितांत घडिता मारिफात जावं पुरो आमकां जिवितांत आयुच्या कश्टा मारिफात जावं पुरो ह्या संवसारांत घडच्या विविध घडिता मारिफात वा ह्या जगांसर देवाचें उतर चेर नियाळ दिता आसतना विविध संदर्भांनी विविध व्यक्ती मारिफात विविध घडिता मारिफात जेजू आमकां संदेश दिता ते हांव स्विकार करता गी थंयसर जेजू म्हणटा तुमी स्विकार करूंक तयार नात आज हांव आनी तुमी आमच्या जिवितांत घडच्या घडिता मारिफात वा व्यक्ती मारिफात वा संवसारांत घडच्या घडिता मारिफात आमकां संदेश मेळटा आसतना हांव तें कशें स्विकार करता हांव आनी की काळोखाच्या अंतकारांत आसा गी वा तें समजून घेवंक हांव कांय इल्लें प्रयत्न करता निमाणें जेजू म्हणटा जशें मैजेन अरण्यात सर्पाक उबारिल्लो तशें मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय तो वळ ताका सतमंतल्या हर एकल्याक सासणीक जिवीत लाभतलें मुगाच्या न्हू आमी हर एकली जेजूक सतमंता त्या देखून आमी हांगासर आयल्या आमी आराधनाक जेजूक आराधन केलें जेजूक आमी हर एकली सतमंता पूण फकत सतमंतल्या पावना जेजून दाखयल्या वाटेन आमी समकोंक आसा फकत जेजू जेजू म्हूण सांगो न्हू म्हणजे तोंडान मात्र आराधनाची उतरां येवं न्हू म्हणजे तें खोटेपण आसा जाल्यार तें कांयच उपकारा पडना ते देखून जेजूक सतमानचें म्हळ्यार जेजून दिल्ली शिकोवण सगळी सत म्हणून मानून घेवचें मात्र न्ही त्या प्रमाणे हांवें आनी तुमी जियोवचें हें जावन आसा खरें सतमानचें जें कितें जेजून दिल्ली शिकोवण आसा ती सत म्हणून हांवें मानून घेवचें मात्र न्ही त्या प्रमाणे जियोवचें आनी अशें केल्ल्या वरी मात्र आमी हर एकली सासणीक जिवी जोडटले हेच्या पयल्या वाचपाचेर आमी नदर गेल्या थंयसर दंताच्या कृत्या पुस्तकांतल्या वाचा परगटले आनी थंयसर आमी आयकलें भावार्थ्यांचो तो मेळ एक काळजाचो आनी एक मनाचो जाल्लो तांचे मदें कोणूच खंयची एक वस्त आपणाची म्हणून लेखिनातलो म्हणजे एका रितीच्या मोगान ते जियेतले सक्कड संगती ते वांटून घेतले आज आमी कितें वांटून घेजय आज वांटून घेवचें म्हळ्यार फकत पयशे वा दान मात्र न्ही आज म्हजो वेळ आमी दिवंक जाय जावं पुरो कुटुंबांत जायते पडे आमी कुटुंबाक वेळ दिना जावं पुरो शेजारा जावं पुरो वाड्यांत फिरगजेंत कांय म्हजो इल्लो वेळ दी जाय म्हणजे म्हजी सेवा हांवें दी जाय एकामेका हांवें वांटून दी जाय म्हजे कडेन कितें आसा तें हांवें वांटी जाय म्हणजे तें बरें मन आसा वांटया म्हणजे तें बरें उतर आसा तें आमी वांटया म्हणजे तें सेवा दिवची ताकत आसा तें आमी वांटया म्हाका धैर्य आसा म्हाका बोळ आसा सकत आसा हें सकट आमी एकामेकाक वांटून दिल्ल्या वेळार मात्र थंयसर अजाप करता वांटचें म्हणटा आसतना पयशे आसले मात्र दान दिवचें म्हणून अर्थ न्ही खंडी जावन पयशांची गरज आसा दान रुपया दिल्ल्या मारिफात जायते आमचे पविसभा मुखार वचून आसा फकत तें मात्र न्ही हर एकल्यांनी हर एका रितीन आमी एकामेकाच्या गरजा पावल्ल्या वेळार एकामेका जावं पुरो कुटुंबांत शेजारा वाड्यांत आमचो वेळ सेवा
दिल्ल्या वेळार थंयसर अजाप करता आनी त्या वेळार बरेंपण जाता. आनी आमी निमाणें आयकलें जुजे नांवाचो सिप्र गांवचो एकलो लेवीत आसलो आनी ताका बारनाबास म्हूण धर्मतांनी आनी एक नांव दिलें. हाणें आपलें शेत विकलें आनी मेळ्ळलो दुडू हाडून धर्मदुतांच्या पांयां तळा दवरलो. आज आमी कितें विकोंक जाय, सकड विकी जाय म्हूण सांगिना. तेंच म्हळें आमचें थंय आसलो वेळ तालेंतां एकामेका आमी दिल्लेल्या वेळार थंयसर बरेंपण करता. तर मोगाळ भावा भयणीनो, आयच्या वाचपांतून आमकां मेळचो संदेश कितें? पयल्यान आमी अंतकारांत आसावंगी, आमी आनीक काळोखांत जियोन एका रितीच्या बेजारान जियेतावंगी, वा परत्यान नवें साव जोडूंक हांव कांय इल्लें प्रयत्न करता वा मेट घालता. कशें वेचीक पूत दुसरो पूत आपणाचें उणेंपण वळखून तो बापा सरशीं पाटी आयलो गी. आमी आमचें उणेंपण अस्कत काय वळखोवचें जाल्यार बरें म्हूण रस म्हूण आमी मागया. जायते फावटी आमी सुखी कर न्ही तेंच सारकें म्हणून आमी गाजयता, अन्याय कर न्ही हांव सारको म्हणून आमी गाजोवचें आसा, तेंच सारकें म्हणून आमी हेरांक कळीत करचें आसा. तस जाल्यार चिंतपातान पयस सरून ल्हान जावया, खालती जावया. जर कितें आमी अन्याय केला जाल्यार वळखून घेवचें तस जाल्यार एक खालतेपण आमी स्विकार करया, परत नवें जिवीत आमी जोडया. दुसऱ्यान जें कितें आमचे लागीं आसा, जावं पुरो तालेंतां, जावं पुरो बरें मोन सेवा, ही सगळें एकामेकाक वांटून दिवया आनी अशें देवाची आशिर्वादां आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमी मागून घेवया. आमीन. उबी रावया, आमची प्रार्थना बापा समोर आमी उबारया. सर्गींच्या बापा, पयस सभा चलनवरच्या आनी पयस सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या गोळी बापांक याजकांक धार्मिकांक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक भ्रष्टाचार अनित अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक भुलोवन तांची जिणी होगडाय नाशें बागार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर. सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळा संता सा आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसामां, तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे अस्कार सुस्कार हाडून ह्या पूर्ण शेताक आयल्यांत तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मोतीच्या पिडेन कश्टांच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडे शिड्यांतली तांकां निवार म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पूर्ण शेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंभरांनी तांकां पाटी दी. फुडें जावं कशी सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पण आमच्या वैयक्तीक गरजां पासत मागया. सर प्रार्थना तुका समर्पित हांव क्रिस्त आमच्या सोमिया मरी फात. आमेन. Bapa undo uguwanso dakaros kalsintlo folamcha wawraso upuntugi Bapa undo uguwanso Dakaros
आमचे आस भेटयता उंड्या वायनास दयेन स्वीकार कर म्हूण मागता बापा तुजी भुरगीं सर्व आमचे आस भेटयता उंड्या वायनास दयेन स्वीकार कर म्हूण मागता बापा तुजी भुरगीं ओपून तुगे बापा उंडो उगवांसो ताका रस्काल सिंतलो ओळांच्या वावरासो. तुझ्या भावा भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या बापा हे पास्क परबेचे संभ्रमणे वरवीं आमची काळजां सदांच संतोष बरीत आसूं. आमच्या खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्काचो यज्ञ तुका दिसान दीस पेटोवन आमच्या असक्त सैमात नव्या जिविताचे बळ वाडत वसूं आनी ह्या भाशेन सस्नाच्या संतोशाक आमी पावूं. मी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरकळे आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो निती सोन आमच्या फायद्या आसूं. पूण आदी करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी वर्त्यदा भाजन आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. सासनाच्या जिविताक जल्मलली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावार्थ्यांक उगडलीं दारां सर्गींची. आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उपजाता. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर उदळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गीत तुका जय. सर्गीत तुका जय. सर्गीत तुका जय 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 जय. सर्गीत तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. सर्गीत तुका जय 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 जय. सर्गीत तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्य जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकाचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत
आनी समेस्त मनशां बसो तें वारवतले. हे म्हज्या उडासाक करात. Bavarta so good परगटूया. तुझ्या कुरसाने पुनर्जीवन पण वरवे तुवे आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत चवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. जेराल्ड आयजाक आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरिये देवाचे माये संगाती भगवंत जुजेतीचो पती भगवंत धर्मदूतां भगवंत आंतो आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापाक सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या जे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरोवशान नतरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रसवडके पदवे आनी महिमा तुजी ससनांच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे हिस्सोबें आसूं. तुमच्या हिस्सोबें आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळट कर. देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळट कर. देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दे. आमकां शांती दे. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण लभल्यांत आमी सर्व सुभागी. सोम्यांत तुवें म्हजे भितरांचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली.
राहिल्या तुका राखून रावल्या लागिये तू वेगिये लागिये तू वेगिये जाऊन साय उजवाड काळोख पसदावसो मोरणा काळोख निवराव जिवीत लाभसो उजवाड फांक जिवीत लाभ सर्गी निवासाक पाव उजवाड फांक जिवीत लाभ सर्गी निवासाक पाव जेजू तुये काळजा तुये बिडार करून तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागिये तू वेगिये लागिये तू वेगिये तू जाऊन साय गोळी शेळ्यांक मोगान पोसो पासवो सरो देवो अदमीक थांबोसो सर्गी खाणा दैवीक देण्या कर सौम्य जीवन पाव सर्गी खाणा दैवीक देण्या कर सौम्य जीवन पाव जेजू तुये काळजा तुये बिडार करूंक तुये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागिये तू वेगिये प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या बापा आमची सडवण संभ्रामून आमी तुका गोवा सवण आनी दाकांचो सोरो भेटयल्यांत आनी तुवें परतून आमकां तीच देणी बदलून पुनर्जिवान जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिल्या ह्या भोव अमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी ससनाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां शाबीत पावय हे आमचे मागणे आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं वसून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वट उपकार केरेगट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशेताक आयिल्ल्या सांत आंतोनीच्या सर भक्तिकांक ह्या पुणशेताचो रेक्टर बाब सुनील वेगस हाच्या नांवान तुमकां मोगाचो स्वागत मागता सुमार 350 वर्सांची चरित्र आसच्या ह्या पुणशेताक येवच्या हजारो भक्तिकांक ताचे विनवणेन देवाचो व्हड आदार जोड दिल्लो सांत आंतोन तुमकांय देवाच्या कृपा आशिर्वादाचो शिवर तुमचेर पडाशें तुमचे पासून सदांच विनवणी करून दी म्हूण मागता ह्या जुबलेवाच्या वर्सा पुणशेताची भेट करूंक पवित्र सभेन विशेष उलो दिल्लो आसा ह्या पुणशेतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेनां आसात नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन उपरांत 11 वरां मिसा उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण हर एक आयतारांगासर सकाळीं 10:30 वरार मीस आसा ह्या पुणशेतांत भक्तिकांक हेर सेवाय लाभतात
भुरग्यांक वांजेल रजार, कुटुंबाचेर वांजेल रजार, आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां ही सेवा गरज आसलेल्यांनी फोना मुखांतर सुरवेरीस कळोवन येवच्याक विनंती आसा. हप्त्या मदें कुटुंबा समेत ह्या पंगड जावन येतल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जोगती मांडावळ आमी घालतले हांव अशें येतल्यांनी सुरवेरीस आमकां कळोवची गरज आसा. ह्या पुणशेतान धार्मीक वस्तूंचे सुसज्जीत स्टॉल आसा. हांगासर पवित्र उदक, तेल, धूप, कोंतां, बिंतिण्यो, सांत आंतोनियोच्यो ल्हान व्हड इमाज्यो, जेजूची सुवार्ता बूक, बायबल, वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू मेळटात. खंयच्याय धार्मीक वस्तूंची गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात. कोणायकी मिसा दिवंक आसा जाल्यार दफ्तरान मिसा घेतात. नोवेनाच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास ₹300 आनी नोवेनाच्या दिसा मुर्दोम मिसाक तास ₹500. हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा. ₹8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत. तुमच्या तांके प्रमाणे ताच्याकी चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आदार दिवेत. ह्या पुणशेतान जायती अभिवृद्धीची योजना हाती घेवची योजना आसा. आमी हाती धरिल्लें पयलें योजन निर्गतिकांचो आसरो. हे योजन पदाक पावोवन सुमार 60 निर्गतिकांक फुंक्याक वस्ती आनी जेवण दिवंक आमी आशेतां. आमी हाती धरिल्लें काकोळतीचें वर्तें काम पंताक पावोवंक तुमचो कुमकेचो हात आमकां दिवच्याक आमी विनंती करता. तुमचें दान ल्हान या व्हड दफ्तरान घेता. ह्या योजनाचो विवर आटापची मनावी पत्रां स्टॉलान मेळटात. ती घेवन हेरांकी दिवन ह्या योजना खातीर हेरांतोन दान एकठांय करून दिवन आमकां आदार दिवेत. जून 13 ह्या पुणशेताची वार्षिक दबाजीक परब आमी आचरण करता. हो दीस अमानात दवरूंक आनी कुटुंबा समेत फेस्ताच्या संभ्रमाक भाग घेवंक रेक्टर बापांच्या नांवान हांव तुमकां उलो दितां. आयच्या दिसा देवसुतेक आदार दिल्ल्यांचो, संगीत दिल्ल्या लॉयड रेबेर असो, कंगोळी आसो, किर्तना गांव कुंभकरच्या रिना मेंडोन्स असो आनी गायन गांव संघात दिल्ल्यांचो उपकार वावुरता. देव बरें करूं. तर जायगे तुका अजपा अबळे मरण सुखान वरा देव सारताच्या नावान पडता कोडा पिडेस बरे जाता दर्या सांकळी तो फरमायता आदल्या पांगड्या बेर पावता गीत सांगल्या दाखोवन दिता ल्हाना व्हडा बुजवान जाता. 5:16 नोवेनाचे मागणे. येवर्त्या संता सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न सूख आनवारा देवसार आनी सरतरांची वश्याची पिडा पयस सरता म्हूण उडास कर. तुज्या मारिफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा. सांबळ दर्ये थंड जातात. बंदिवानाच्यो सांखळी तुटोवन पडतात. थोंटे उठोवन चलतात. कोरडे पळयतात. केपे आयकतात. मोने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्लें सर्व तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रास सर नपयस जातात आनी आमच्या सर्व गरजांक तूं पावताय. सरपात्तिणी तुजेर दवरून तुजी कुमोक आमी मागता. इतल्या व्हड्या आशेन आमी मागता. ते सर्व आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. आमेन. केरेकाटेच्या सांत आंतोनीक मागणे. हे केरेकाटेच्या सर्यांगरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या सर्या मारिफात तुजी मजत मागोवन ह्या पुणशेताक आयलेल्या सर्व भक्तिकांक तूं पावताय. तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हाळू करताय. सबार जाती खातीरचो लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजांक पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असर्यांचे देणे विशेष. ह्या असर्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्याच्या गरजांक पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता. सर आमी बसया. ते सवाय ह्या परी आसात. बरी सैरीक मेळोवंक, दुबईन सेटल जावंक, जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोंक, बरें काम फावो जावंक, शिकपाक जैत मेळोवंक, मंगळुरांत वस्तेगर फावो जावंक, कॅन्सर पिडेशिड्या ट्रिटमेंट संपूर्ण रितीन यशस्वी जावंक, लोन क्लियर जावंक, कॅथोलीक पवित्र सभेक फाटी येवंक, जाग्याचे रेकॉर्ड्स फावो जावंक,
कुटुंबान शांत समाधान रास करूंक रिजल्ट येवंक दिल्ले पयशे पाटी मेळोवंक बरी भलायकी आनी बळ मेळोवंक फुडार बरो जावंक ऑटिझम स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर गूण जावंक गव्हर्मेंट काम मेळोवंक पंचायत मेंबर जावन जिखून येवंक बावळो दूख गूण जावंक कुटुंबाच्या मागण्याक संद्यानी सांगाता येवंक मायग्रेन तकली फडाफड गूण जावंक मिसाक हजार जावंक पतिणेक भुरग्यांक बऱ्यान पळोवंक भाड्याचें घर मेळोवंक आनी पयशांची विलेवरी जावंक भुरग्यांचे देणे फावो जावंक आळसाय पयस वचोवंक भायर पडिल्ली वस्त मेळोवंक आमाल पियोणी सोडोवंक मेडिकल रिपोर्ट क्लियर येवंक पायल्स आनी शुगर गूण जावंक घराक आनी जाग्याक वाट जावंक आंगडीचो वेपार बरो जावंक पती पतिणे झगड नासतना रावंक आनी असो वायट परिणाम भुरग्यांचेर पडना जावंक ऑस्ट्रेलियाची विजा येवंक ऑस्ट्रेलियांत जावंक आसची नर्सिंग परीक्षा पास जावंक उसमोड गूण जावंक करच्या सर कामांचेर आशिर्वादा पडोवंक आर्थीक भद्रती फावो जावंक आर्थीक समस्या निवरावंक डिप्रेशन एंग्जायटी आनी इन्सोमिनिया तावन सुटका मेळोवंक घराचें काम बऱ्यान जावंक जाग्याक संबंद जाल्लीं सर कामां जावंक दुबयन बरें काम मेळोवंक फाटीची दूख गूण जावंक पेंकाड दूख गूण जावंक एलर्जी वरवीं येवची कोंकली आनी लंग समस्ये गूण जावंक विनियोग केल्ले पयशे पाटी मेळोवंक पळयल्या चेड्या पसंद करून बेगीनच काजार जावंक रातची बरी न्हीद येवंक नीट परिक्षेंत बरे मार्क्स मेळोवंक जाग्याची केस इत्यार्थ जावन आस्तीचो वांटो मेळोवंक जाग्याची केस इत्यार्थ जावंक स्वंत जागो फावो जावंक मोबायल एडिक्शनांतल्यान पयस रावंक घर बेगीनच नांवार जावंक वायट संबंद सोडूंक कोलेस्ट्रॉल आनी ब्लड प्रेशर उणें जावंक बें पयस वचोवंक PhD बऱ्यान जावंक रीण फारीक जावंक OET परीक्षा पास जावंक सर अनवरांतल्यान सुटका मेळोवंक एलर्जी तशेंच केम्मो गूण जावंक मागणिगे विजा बेगा बरलिके पोतू याजक जावंक तशेंच कुटुंबाच्या सर्वांचे भलायके पासत तशेंच आयच्या दिसा जर्मनींत पुताक एका कंपनींत इंटरव्यू आसा सदां तांच्या मजतीन बऱ्यान जावंक काम फावो जावंक कुटुंबान शांती समाधान आसच्याक भुरग्याचे देण्या पासत तशेंच एकल्याचे पांयाची दूख बरी जावंक ह्या सत्य पासत आमी मागया सर आमी तिमी घालया ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांया तळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनातीन काकुळदार देव ती मागणी स्विकार सुंदी सर कश्टांतले विघ्नांतले अनवारांतले पिडेशिडेंतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तावन मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुताक जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दी आमेन सांत आंतोनिया पासत विनाती कर प्रार्थया सर पदवेदार देवा तू एकलोच विचित्रान ह्या जापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता हांव तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसतना सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखी वरवीं सदां काल तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर आमेन सोम्याचे नवी आमचो आधार सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे आनी म्हजी भूक तुजे मुखार पावून दी सर्वेस्पर तुमचे हिस्सोवे आसूं तुमच्या हिस्सोवे आसूं प्रार्थया सर्पद्वेदरांनी ससाण देवा तुजी गुण करची सकत पिडेस्त कुडींनी वतून कश्टाच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल सर बांद पसंत ताका सोडय मोतीची आनी कुडीची सर्व दूख तांचे तोंड पयस कर तुज्या आगणीत काकोळतीचेर पात्योन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पद्वाच्या भाग्यवंत अंतोनीच्या प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय ह्या आपूण शेतांत तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हळी दसकाय तांची जावं दी अशें शांती जोडिल्लीं तीं तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवण्यांनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारची खरी भक्तिवंत जावन जियोवचे आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे राव आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं सपद्वेदार देवा बापा सो आनी पुता सो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देव आनी सदां काल रावो आमेन
सर्गींच्या बोधायाळ बापा हांगासर तयार केल्या जेवणाचेर आनी जेवण सुंकेच्या आमच्या समेस्तांची कृपेन बर सदांच आमी हर एकल्यान एकामेकाच्या मोगान जियोंक तुका साग सांजोवंक आमकां तुज्या देण्यान नेट हें मागणें करता हांव क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफात आमेन. सांतांतन बापा बोवर्त्या सांता तुझे सरशी आयल्या उडा मोगा आजा पागारा मजदारा जिणे तुझी देखे बरीत आमा सर्वा सांतांतो सांतांतो आजा पांचा सांता मागसैबा आमचे पासो जेजू लागी सदा सांतांतो सांतांतो आजा पांचा सांता मागसैबा आमचे पासो जेजू लागी सदा मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशीर्वाद भगवान क्रिस्ताचे कुरवे नेवर आमकां आमचे देवाक आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.